is the best religion to mankind. ಅರುವ ಫಿರ್ಗಸ್ಗಾರ್ ಮನೆಸ್ತ್ झेवियरची मनावी ह्युमॅनिटी संस्थाक आयिल्ली आदले ICYM केंद्रीक निर्देशक तशेंच मिसांव गांवांत वावर केल्ले प्रस्तुत आर्वा फिर्गजीन सेवा दिवचे याजाक फादर एलायस हांचे सवे आमी मनेस्त झेवियर कुटुंबाची भेट केली. राणामध्ये वरविंगड सरकारी जाग्यार आसच्या सिमेंट शिटीच्या घरा झेवियर कुटुंबाची वस्ती. तांच्या घरा वसोंक सारकी वाटी ना. पावसिल्या दिसांनी विशेष त्रास ती भोगतात. असल्या कुटुंबांक समाजांतल्या बऱ्या सामर्यागराची गरज आसा. सर आसा सावेर पेरेरा आणि तिश्तन आसा ताची पत्नी शांती मार्टिस. एक दुबळें कुटुंब आता सावेरा काम करूंक जायना आणि ताची पत्नी घरांत आसा तिका कांय काम ना. तशें आसतना तांकां इनकम म्हणलें कांय ना. तांचो एकलो चेडको आसा 7वी क्लासीक शिकता आशीत पेरेरा म्हणून. शिकपान बरो हुशार आसा आणि त्या भुरग्याक बरो फुडार लाभयचे म्हणून आमची त्या वडिलांची आशा. देखून घडये घडये म्हणले बरी ताचे जतन घेतात, इस्कॉला घेतात, ताचे रिजल्ट बरो पळयतात, वाडा वळो आणि शिकाप ह्या विशयान मस्तू तांकां कन्सर्न आसा. आणि आता पळोवंक गेल्यार आमचो कुटुंबाचो वडीलच सावेर पेरेराच आता भलायकेंत तावन भलायकेची समस्या ताका आसात. फाटल्या 1.5 वर्सां तावन तो आस्पत्रेचे बेड करून आसा आणि ताका आता समस्या काले म्हळ्यार ताका किडनीचे इल्लेशें वैफल्य जावन डायलिसीस करचें पडलां ताका. देखून हप्त्यांत 2 फावटी डायलिसीस करना आसा. आणि डायलिसीस करचे एक सामान्य विषय न्ही. ताच्या फाटल्यान खर्च कितलो आसा, कितले वावंट आसा, कितले सोसीजे हे सगळें पळयत आसतना ह्या कुटुंबाची निजायकी आमकां सगळ्यांक बिरमत दिसता. ताणें ताचे ह्या पिडे विशयान सांगिल्ले तो वळ आणि ह्युमॅनिटीच्या रोशनाक कॉन्टॅक्ट करचे विशयान सांगिल्ले तो वळ. हांवें तक्षण म्हाका रोशनाची बरी वळख आसा आणि हांव तुका रेकमेंडेशन दिता अशें म्हूण सांगिल्लें. आणि ताचे उपरांत रोशनी म्हजे कडेन उलयलो ह्या विशयान. देखून हांवें रोशनाक तूं रोशन ये आमच्या आर्वाक ये, तुका हांव आपोवन व्हरता, परिस्थिती पळयल्यार तुका कळटा. अशें कितें कुमो करचे विशयान मागीर तुवें चिंतीत अशें हांवें तांकां उलो दिल्लो. तशें रोशन तुका मस्त आमचे तर्फेन आर्वागरा तर्फेन म्हजे तर्फेन तुजो हांव उपकार दवरता. विविध जाती कातीच्या लोकांक तुमी कुमो करना आसात. एक निजायक व्हडलें एक साधन तुमचें. निजायकी ताका व्हडलीक एक पात्र. देखून तुमकां हांव निजायकी एप्रिशिएट करता. तुमच्या वावराक, तुमच्या एफर्टाक, तुमच्या निस्वार्थी सेवेक एक व्हडलो सॅल्यूट तुमकां दिता. आनी हेंच काम मुखासून व्हरून दी. आनी तुमकां आमचो पात्रोनी आमच्या फिर्गजीचो सांत पेद्रू क्लेवरी तुमकां हें काम मुखासून व्हरून सर्व रितीन आदार दिवं दी म्हणून मागता. देव बरें करूं फादर. तुमी आमकां बरें मागिल्ल्याक. बिगार बापांनी हांगासर ह्या कुटुंबाक कितें फिर्गजी मट्टार कुमो करूंक जाता तो फिर्गजगारांच्या कुमकेन तांची कुमोक तांकां वखदाक दिल्ली आसा अशें मनेस सावेर ताणें आमकां सांगलां. पूण आतां एक व्हड मट्टाची कुमोक तांकां जायचे. पयल्या सुवातेर वखदाक ताका, कित्याक म्हळ्यार इनकम कितें येना. हांगा एक सरकारी जाग्यार ताणें घर बांदलां. ह्या घरची परिस्थिती तुमी पळोवं येता. सिमेंट शिटीचें घर आनी भितर हांवें देखलें पोवंक तें आसा घर. ह्या घरांत आपल्या चरक्या बराबर तेंची येते आसात आनी चरक्या भशेन आयकून खुशी जाली. ह्या बापांनी सांगलें बरो तालेंतवंत भुरगो, तो ताका एक बरो फुडार आसा. पूण तो ल्हान, फकत 7व्या क्लासींत आसा. ताणें व्हड जावन हें घर ह्या कांय करतना वर्सां उतरतली. एका कुशीन वखदाची गरज आसा आनी एका कुशीन हांगासर हांवें पळयल्या प्रमाणे ही एक पिडचें तगड शीट ही चेंज केल्यार बरी अशी म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार खुद्द ह्या कुटुंबान हें करच्या बरी ना. समाजाच्या कुमकेन करी जाय. हांव चिंता काय एक एस्टिमेशन पळयल्यार 1.5 लाख रुपया आकास जायचे. तशें ताच्या वखदाक ह्युमॅनिटी संस्था खंडीत जावन ताच्या वखदाक कुमो करतलो. पूण कोणी समाजाचे दानी ह्या कुटुंबाक मनेस झेवियर आनी ताच्या कुटुंबाक ताच्या वखदाक आनी ह्या घरच्या दुरस्तेक कांय तरी कुमो करतात तर खंडीत जावन तुमी आमकां संपर्क करी येता. कोणी समाजांतले दानी कनिष्ठ 2000 रुपये ह्या कुटुंबाक देणगी दितात तर रोशन बेळमान संगीत कार्याचे तांकां टिकेटी आमी फुंक्याक दितले. कितें आयवज जमो जाता त्या आयवजांत ताच्या ट्रिटमेंटाक खंडीत आमी कुमो करतले. पूण सात तर ह्या घरची रिपेरी जावन तांकां एक रावंक तात्कालीक मट्टाक थोड्या वर्सां म्हणसर एका पुरबायेचें घरी तांकां फावो जावन दी म्हणून आमची आशा आसा. ही अर्थबरीत योजना कोणी कुमके हात दिवंक कुशी व्हरतात तर तुमी आमकां व्हॉट्सॅपार संपर्क करचो. आमचो व्हॉट्सॅप संको 9480201111.